आम्ही हसिता मंदिरात गीत सोडून तुका वंदिता गीत गायनानी तुका आम्ही हसिता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्यासोबत एकवट सदांच तुमचे सवे आसो. तुमच्या सवे आसो. पोर नव्या वर्षाच्या पहिल्या दिसा सकाळी एकली बहीण आमच्या ट्रिनिटी घराक आयली आणि म्हणाली फादर नव्या वर्सा तुमकां मात्र न्ही देवाच्या सेवकांक जायत्यांक हांव भेटोवंक वता आनी म्हजी काणीक हांव तांकां दिवंक वता देखून म्हजी काणीक हांव हाडून आयल्या म्हणाली. आनी काणीक हाडून आयल्या म्हणून आतां ते कावार गेलें मात्र न्ही आनीक आतां 2 बॅगां आसलीं ती दिवन गेली. आता 12 जाणांक मेळों नासलो उलोवं नासलो दनपारां ती हाडिल्लीं बॅगां काण पळयतना तातूंत एका बॉक्सांत पेस्ट्रीज म्हळ्यार चॉकलेट केक कटकर्न सगळो फुल बॉक्स आनी एका बॅगांत 2-3 नमण्याचे मिक्सर मिक्सचर म्हणटा आमी आनी उणू एक डझन पाव म्हळ्यार व्हडले ते उंडे स्वीट बान हाडून आयली आई. तुमी कोणाय कितें दिवंक आशेतना कितें तरी हातान घेवन वतात वय मू वय की न्ही आनी त्या मनशाक कितें जाय तेंच दितात वय मू वय की न्ही दिना ते सांगा भोवशे दिवची सवय ना कित्याक म्हळ्यार आतां हर एका कार्डांनी बरोवन घालतात ब्लेसिंग्स ओन्ली इन युअर प्रेझन्स म्हणून नो प्रेझेंट्स ओन्ली प्रेझेंस म्हणून देखून आज दिवचे कोणाय की गरज ना न्ही ते माट्ट मात्र म्हजे कडेन जायतें आसा तुमी दिवचे नाका म्हणून. पूण भावां भयणीनो आज आमी पळयतले आयकतले हांव आयच्या वाचपांनी संवसारांतले नांवां देख तेग राय तांकां कितें चड मोला देख तांकां कितें चड मान फावो करता तेंच कान घेवन येतात रायांच्या राया सरशी. तुमकां केदाळ्या मोगाचें आसलें तुमकां केदाळ्या चड मोलादीक आसलें तुमी हेरांक दिता तें सांगा दिता ते खंडीत दिनात ते तुमकांच तुमी दवरतात वय मू वय की न्ही खावचें जाल्यार काय काल चेंगी पोरचेंगी कोड दा मुराणी दा मानदानी दा म्हणून नेंगी तें दितात नेंगी नाजाल्यार कोणाक कितें गिफ्ट दिवचें आसल्यार म्हाका टायट जातात देखून तें दिया म्हणजे पोरणें जालां तें दिया नेंगी. पूण आज जेजूक वळखाल्ले ते रायांचे तेग राय रायांचो राय न्ही तेग राय उदेंतीचे राय म्हणटा आमी तांकां. आनी देखून तो सगळ्या संवसारार फाल्यांच्या दिसा त्या रायांचे फेस्त इगज आचरसिता कोणाचे हांव आचरसिना हांवें आचरसूंच्या रायांचे फेस्त आनी त्या रायांक की त्या दिसा तांचे फेस्त न्ही कोणाचे फेस्त रायांच्या रायाचे जेजू रायाचे. आनी ताका ते व्हरतात भांगार ताका ते व्हरतात धूप ताका ते व्हरतात रक्तांबळ. भांगार तुमी जाणात मोला अधिक दिरवें. धूप पवित्र पुस्तकांत भेटयला मानाक महिमेक गुर्तू देखून धुंपोवचें म्हळ्यार ह्या धूप घालचो म्हळ्यार कशें धुंपाचो धुंवर वयर येता त्या प्रमाणे देवाक जायची स्तुती महिमा देखून धूप देवान रचला ताच्या माना खातीर महिमे खातीर. आनी रक्तांबळ तुमी जाणात त्या लावंक या रक्तांबळ तुमी जाणात कित्याक वापरता आमी रक्तांबळ वकात जावन म्हणल्यार न्ही देखून भाव भयणीनो संपूर्ण तरान ह्यो वस्तू कितें तांकां गरजेच्यो म्हणलें भोगलें तांकां तेंच ते जेजूच्या पांयां तळ दवरतात. देखून आदल्या सोनवारान तुमकां सांगलें समर्पण
की ते तुका चड मोलादीक तें करा समर्पण. अब्रामाक कोण चड मोलादीक आशिल्लो? ताकाच ताणे देवाक भेटयलो. हन्नाक कोण मोलादीक आशिल्लो? हन्ना. देवातान मेळ्ळो ताका सामुएल. सामुएल एक देवाक ताणे भेटयलो. आणि जकारीक आणि एलिझाबेथीक मोगासो कोण आशिल्लो? तांचे उतार प्राय कोण तांकां मोलादीक? जुआं बाप्तिस्त. ताकाच तांणी देवाक समर्पण दिलं. पळया न्ही जुजेक आनी मरियेक मोगासो आनी मोलादीक कोण? ताकाच तांणी बापाक समर्पण दिलं. उणें जालें की तांकां देवाचो आशिर्वाद उणो जालो की बदलाक सोडलो वाडलो. देखून भावां भयणीनो, देवाक आमी दितना बऱ्यांतलें बरें आमी दिसय, बऱ्या मोनान आमी दिसय आनी ताज्या मोगान आमी दिसय. हें समतीन दवरया. देखून येदोळ पर्यंत जर तर देवाच्या मोगान आमी कितें करूं ना जाल्यार, या कितें चड आमकां गरजेचें या मोलादीक म्हणलें तेंच आमी ताका दिवना जाल्यार मात्र न्ही ताज्या माना खातीर महिमे खातीर आमी समर्पूंक फाटीं सरल्या तर ताचे भक्षणे मागया. आणि हेरां कित्या प्रमाणे देवा सशें हाडूंक आमी सुकल्या तर एकामेका लागचें भक्षणे मागया आनी म्हणया, हांव पातकी सरपदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव हांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायटा धरून आनी बरें सोडून आमी जायतीं पथकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासून सदांच हांव फाट मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्प्रा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकळूत करून सर आमची पथकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविता पावो. Somia kakrut, somia kakrut, Krista kakrut, Krista kakrut, somia kakrut, somia kakrut. देवा उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गींच्या राया सर्वोदेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका धीर वाजता तुझ्या तोर वैभवापासो आम्ही तुका वाकणता सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकस्कुत सोमिया देवा देवाचे शेणे तो संसाराचे पाकता आमची काकूत तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगाते देवबापाचे महिमा येशू ख्रिस्ता एकसो पवित्र एकसो ईश्वर एकसो परमेश्वर. प्रार्थुया. सर्गीच्या भोवमोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ताक आमचो सोमी आनी सोडवणदार म्हणून तुवें दिलोय आनी कोण ताका सत मानता आनी वळखता आनी ताचो पाटलाव करता तो ससनाचें जिवीत जोडटा मात्रणे आसता. ताचो पाटलाव केल्लो केदीं कस काळोखांत सलाना म्हणलें सत आज आमी मानून घेता. तर सगळ्या संवसाराक उजवाड जावन आयिल्ल्या जेजूक आमी स्विकार करून उजवाडाचें भुरगीं जावन जिवचें भाग ताच्या जिविताक साक्ष जावन जिवचें तें भाग आनी काळोखांत आसल्यांक उजवाडाक हाडूंक की आमकां तूं धैर्य दे आनी कोरपानी आदार दे. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवे.
इजाया पुस्तकांतल्यान वाचप अध्याय 60 ओळ 1 तान 6. जेरुसलेमाचें वैभव. उठ, परजळीत जा, तुजो उजवाड आयला, सरेस्वराची महिमा तुजेर परजळटा. पळय, पृथ्वीर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सर्वेस्वर वयर सरता, ताची महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात, पयस पयस थावन येतात तुजे पूत. आनी तुज्या धुवांक हांडीर बसोवन हाडटात. हें पळोवन तूं परजळीत जातलें. तुजें काळीज उडतलें आनी रुंद जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वाळटाली. राष्ट्रांची गिरेस्तकाय तुजेशी येताली. करी हिंडांनी येवन तुजो गांव भरताली. मिदियानाची आनी येफाची तरूण करी भांगार आनी धूप हाडून शेबातावन सगळीं येतालीं आनी सरेस्वराची स्तुती करतालीं. देवाचें उतार हे. देवाची वडुपकार. सोम्य तुझे उरता जिविता, जिविता वाट मोजी उसवाडता. दैविता भोवतीता सदा वाटा, जीवित मोजे सुफळ करता. उले सोम्या उले, ऐकता साको तुसो. सलय म्हाका सलय, जावना सय आसरो म्हजो. उलय सोम्या उलय, ऐकता साको तुजो. सलय म्हाका सलय, जावना सय आसरो म्हजो. एफेसकारांक बरयल्लें पद 3 अध्याय 2 वळ. तुमच्या हितापासून देवान येदी वर्ती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकोन आसयत. हांवें आतां संक्षिप्तरान बरयलां तशें देवान आपली गुपीत मंडवळ म्हाका कळीत केल्या. हे विशीं तुमी वाचतना क्रिस्ताच्या गुटाची समजणी कितली संपूर्णेन हांवें घेतला म्हूण तुमकां कळीत जातलें. आदल्या काळार खंयचेय संतती कळीत करूंक नातलो हो गोटो ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्मा मार्फत बगेवन धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गोटो सुवार्ते मार्फत जुदे वसवे हे जातींची देवाच्या जायदाची सावारिस्तारा. ती तेस आनी एकच कुडीचे सांदे क्रिस्ता जेजुते देवान दिल्ल्या बसवणी ती वांटली. देवाचे उतर हे. देवाचे वडुपकार. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. सर्वेस्वरा जय जय जय. तुझो सदा हांव भक्तीनी आता, तुझे सर्नियमा उर्बेन हांव पाळटा. तुझे सर उपदेश हांव ते पातेता, सोम्यान सोमो करता. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा जय जय जय. Alleluia, सर्वेस्वरा
सर्वेस्पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमच्या सोवे आसो. सामाथेवा परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तो का सुमिया. सामाथेवसो वांझेल अवस्वर दोनों वोळी 1-12. St. Matthew's Gospel chapter 2 verses 1 to 12. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मालो. तोळ हेरोदो राजवटो चलयतलो. जेजू जल्माल्या उपरांत उदेंत तितावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्माला तो भुरगो खंय आसा? उदेल्लें तें नेकेत्र आमी देखलें आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हणून आयले हांव. हें आयकून हेरोद राय सगळो घाबरलो आनी तेच परी सगळें जेरुसलेम. तवळो हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता आपयलें आनी क्रिस्त खंय जल्मोसो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयलेलें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्या मदें तूं बिलकुल अति ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी, इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तवळ हेरोदीन त्या ज्योतिश्यांक कुशीन आपयलें आनी ते नेकेत्र तांकां दिश्टीक पडुल्ली वेळगडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत तांणी तांकां बेथलेहेमाक धाडलें म्हणून वचा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना खरा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. आमी वचून ताका नमस्कार करी जाय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेदवा उदेताना तांणी पळयलें नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतलें तें आनी शेकी बाळक असलो त्या जाग्या वयर वचून रावलें तें तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते भोव चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मरिये सांगता देखलो आनी सर पडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरव्यांची चिलां उक्तीं करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो खाणिको, भांगार, धूप आनी रक्ताबळ. पूण हेरोदीस अशें तांणी पाटी वचना म्हणून देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर हें वाखणी तुका क्रिस्ता. मोगाचें न्हू. सकाळीं म्हजी शिकोवन जावन हांव भितर वताना भाऊ डॉक्टर संतोष थंय म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणालो, सगळो दीस जाल्यार देवाचें उतर आयकूंक हांव कुशी व्हरता म्हणालो. सगळो दीस देवाचें उतर आयकूंक पुरो जायना आनी आयकूंक हांव कुशी व्हरता म्हणालो. आनी उपरांत तो म्हणालो, जायतीं ताका विचारतात की तो ओमेगा आस्पत्रेंत डॉक्टर जावन कार्डियोलॉजिस्ट जावन काम करता. सबार जावन ताका विचारता, हर एक पोटी सोनवारा तूं थंय कित्याक धांवताय साहेबा? तांणी म्हणचें खंय इंग्लिशान तो म्हणालो, आय वॉन्ट टू रिचार्ज माय सोल म्हणून. म्हज्या आत्म्याक रिचार्ज करूंक हांव थंयसर धांवता म्हणालो. ताजे तसली जबाबदारी हांगा तुमकां आसली जाल्यार खंडीत जावन तुमी हांगा हर एका सोनवारा सोडया, म्हयन्यांत एक सोनवार सोडया, वर्साक एक सोनवार येवचो म्हाका पत्यो जावचें ना. वर्साक एका सोनवारा म्हणी तुमी हांगासर येवन कुशी व्हरतात गे म्हणून तसली जबाबदारी ताका आसा भाव भयणीनो. जाल्यार ताका आज कळ्ळां, वडोल ताच्या शिकवणेन तुमी आयकलां तर जेजूचो मोग करतल्यांक हर एक संगती, हर एका तांच्या गरजेंत देवाचो आदार देव दिता.
हांव सुद्दां तुमकां साक्ष जावन सांगता. म्हाका जायत्या पोवणी आसात. काल म्हाका फोन आयलो म्हज्याच मामाच्या पुताचो, तूं ये 2 हप्ते रजा काडून ये न्ही दुबय. हांवें सांगलें तूं ये म्हणटाय हांगा सोम्याचें काम कोण करता की म्हळें. तशेंच मुंबय म्हाका केदार वता फाटल्या 5 वर्सां हांव वचोंक ना. अर्दें कुटाम थंय आसात भाऊ भयणी. 1 हप्तो रजा घालून येवंक जायना हांगी. हांवें सांगचें हांव थंय आयल्यार हांगासर सोम्याचें काम कोण करता गी म्हणचें. म्हाका भोवंक म्हाका सैऱ्यांक मेळोवंक म्हाका तुमची फेस्तां आनी आचारांक येवंक म्हाका वेळ ना. आनी ते गरजेचे न्हय म्हूण बगता म्हाका. देखून भावा भयणीनो टिकेट दिता, विजा धाडटा, येसो वेसो खर्च आमी पळयता. म्हणून म्हाका इतले जाण आपयता जाल्यार हांव हांगाता न्हू कित्याक वचना सांगात तुमी. कित्याक हांव हांगातान वचना? कित्याक? गांव भोंवच्या वनी चड, सगळो संवसार देखच्या वनी चड, कोणाक वचून बसून खावच्या जेवच्या वनी चड, शांती समाधान सुख संतोष मोग मायपास खंयसर मेळटा? खंयसर मेळटा? हांगासर म्हणजे ताच्या पांयां तळा. देखून हर एका सोनवारा तुमी पळयतात हांव सुकोन गाणग्यान भियेनाकात. 3 वरांनी जाल्यार सगळो दीस जाल्यार हांव चलोवन व्हरता. हर एक सोनवार हांव तुमी पळयतात कोणी नातल्यार सगळो दीस हांव चलोवन व्हरता. आतां येवच्या हप्त्यांत फाल्यांनी वयल्या आयतार आमी गोंयांत वेता. 3 दीस सकाळ तो सांज मुसर, सकाळ तो सांज मुसर एकलोच हांव चलोवन व्हरता. सगळो दीस देवाचे उतार दिवन जाल्यार पुरा सन म्हाका भोगना. कित्याक? कित्याक? जर तर भावा भयणीनो आज ताका आमी साकोंक ना, ताका आमी कोण कितें म्हणलें समजून घेवंक ना, ताच्या मुखांतर आमी कितें जोडलां म्हणलें आमकां आज जर तर खबर ना. आमी हेरां बरी गांव भोंवत्या, हेरां बरी संवसारांत कितें पळय आमकां चड गरजेचें म्हणलें बगता, तांतू आमी मेतेर जात्या. काल आमचो वो जाकोब मामा आयलो. परच्या शेनवारा ताका बारी सुरसुरे. फादर पयलेंच तुमी शिकोवन दिल्ली VCD DVD आसा जाल्यार परच्या शेनवाराची म्हाका दिया फादर. तुमी हांगा दिवच्या पयलीं हांव घरा बसून पळयता म्हणलो. हांवें सांगलें ती नवी शिकोवन परच्या शेनवारा कोंडा विशांत आनी सर्गा विशांत हांवें तर तयार करूं नाकय, तुका खंयची CD या VCD DVD दिवची गी म्हळें हांवें ताका. बरें सुरसुरे ताका. तांणी आजत दवरिचे की ती कुटुंबा भितर भावाच्या भुरग्याक म्हणून ताका हांगा येवंक सुकता म्हणून बारीक कंतिश्ट जालो. तशें काल येवन परतून म्हणटा फादर 25 तारखेर आनी 20 आनी 6 तारखेर म्हाका येवंक जाय. त्या आदींच दवरलां फादर. फेब्रुवारीच्या 3 तारखेर 4 तारखेर येवंक जाय फादर. त्या आदींच दवरलां गांवांत न्ही थंयसर मुंबय. येना जाल्यार मागीर दुस्मान काय येना जाल्यार मागीर राग येना जाल्यार मागीर काले उलयनात येना जाल्यार. देखून म्हाका 2 हप्ते चुकतात फादर म्हणून हो आमचो जाकोब मामू सुरसुरे उसारतलो काल. खंयचे गरजेचे? खंयचे गरजेचे म्हूण बगता ताका? खंयचे सुकोन वचून बगता ताका सांगा? तुम्ही जाल्यार वण्णी म्हाका एक बरें एक निबाक एक निवणें म्हणल्यार बरी बरें नीब मेळ्ळें. कोणाच्या भावाच्या दुयेचें खाजार उठलें, या भयणीच्या दुयेचें खाजार उठलें. तुम्ही म्हणटात कालच्या दिसा शरणाच्या मम्मीच्या बहिणीच्या दुयेचें खाजार आसलें. राती 12:30 1 वर ती थंय आसली. आज सकाळीं उठून ती कशी सगळीं धांवून आयल्यान पळया. मोद्यान राती पर्यंत थंय आसल्यार सगळी रात न्हीद काडल्यार आज सकाळीं येवन हांगा सोम्याच्या कामांत तांची सेवा कशी दिवन आसात पळया. फाटल्या 18 वर्सां जावन ती दिवन आसा. तांकां समजलां ताज्या वनी चड हांगा शांती समाधान, हांगा सुख संतोष, हांगासर देवाचो आदार आशिर्वाद, हांगासर उजवाड, हांगासर जिवीत पळया न्ही. आनी हेंच जें कितें हांवें तुमकां धाकल्या मुखांत सांगलें तेंच देवाचें उतार तुका आनी म्हाका आमकां सांगता आज आयच्या पयल्या वचपांत. आनी जाकोब मामान हे पटी ते वचप सुरू करतना हांगा आमची दोगां इल्लीं हल्ली करून हे पटी तांणी आंग काडलें हांवें पळयलें. आनी कितें बरयलें आयच्या पयल्या वचपांत? उठ
इजासाच्या बुकांत आवस्वर 60 आणि ओळी 1. उठ हा का ताळो ना हे जायगी नाका गी उठ. हे आमचे जॉयस काले म्हणटा जायगी नाका गी म्हण उठ. ताने कितें म्हणलें उठ उठ. सगळ्यांक उठ येयलें ताणें वय मू. आनी तूं गाले म्हणटाय उठ. कोणी उठानात. कित्या उठानात कित्या उठानात. कितें राखोन आसा कितें तुमच्या खातीर तयार करून दवरला म्हणल्यार तुमी नेनान देखून तुमी उठानात. ऐका आतां ऐका व्हडल्यान वास. उठ उठ परजळीत जा आनी परत जळीत जा. तुझो उजवाड आयला. व्हडो सांगू ना हांवें कुरवातात. तोंडाक आनी येवन बसच्या बदला सोंडाक आनी येवन बसतात. मुखामळांक आनी येवच्या बदला मुस्काराक आनी येवन येतात. देखून तूं देवाचें उतर देता उठ उठ आनी परत जळीत जा. आनी तुझो उजवाड आयला. तुजो उजवाड आयला. पळया भाव बहिणीनो कित्याक ते उदेन तिचे तेग राय गेले उठले कित्याक तुजो उजवाड आयला. भावा बहिणीने हे सत उगडाप्यान जाल्ल्या उपरांत उजवाडांत आसचें. हांवें तुमकां सांगलां परच्या दिसा फाटीं वचपाक परतून हे फाटीं कीर्तन 84 84 ಓಳು 10 कीर्तन 84 ಓಳು 10 म्हणजे साम 84 and verse 10 कितें म्हणटा ऐका. तुझ्या आंगणांत काडसो एक दीस दुसरे कडेन काडच्या 1000 दिसां प्रास चड बरो. ताच्या पांया तळा एक दीस रावचें आसा पळय ते खंयच्यागी पॅलेसांत आमचो भाऊ जॉन कोऱ्या म्हणलो न्ही ताच्या पुताक आतां पॅलेसांत रिसेप्शनिस्ट म्हणून दवरला आनी ताणें देवाक अर्गां दिली. पूण तुज्या पुतान चिंतीचे ताका सोम्याच्या पांया तळा एक दीस येवन सोम्याक अर्गां दिवचे त्या पॅलेसांत आसच्या 10 वर्सांनी 20 वर्सांनी 50 वर्सां परस चड बरो. कितल्या जाणांक कळ्ळां हें. जायत्यांक कळ्ळां. भाव एंड्रू आयलो रेचेर सुखान आसतना 6 हप्ते सोनवार तो हांगा आयलो रेतीरेन भागीदार जालो आनी देवाचे उतारी दिले. 6 हप्त्यांनी 6 शुक्रारी तो आयलो आनी विनवणेच्या मागण्यान तो भरती जालो. आमी थोडे फावटी हाजिरी घालूंक मात येता. ह्या 2-3 म्हयने रजा असल्यार पाटयेच्या 1 हप्त्या पयलीं हाजिरी घालून येता. उठ आसात आमचे भाऊ ब्लॅनी आयला तो थोड्या दिसांक पूण काल मागण्या जावन आयला आज रेतीरे जावन आयला. आसा थंय इस्रायलतून आयिल्लो भाऊ जीवन थंय आयिल्लो उपरांत थंय कळनासतना देवाचे उतार पळोवन आयकोन अळे ताच्या पप्पा सांगता येवन अरे एका शनिवारा ते येवन देवाचे उतार आयकतात. कोणाकें कळीस जालां कोणाकें सत उगडापें जालां ती उठतात आनी उठुल्ली येतात गेल्ली समर्पित जाल्ली ती तांच्या मुखामळार उजवाड आपणायतात. मुखार ऐका हेच्या पयल्या वाचपांत उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला. परस्पराची महिमा तुजेर परजळता. कळ्ळें न्ही भाव भयणीनो. हांव तुमकां सांगता हें पिशेपण न्ही हें काय म्हणजे काय म्हणटा ते तोंडा उतराक न्ही. देवाची महिमा कळीत जाल्ल्या उपरांत संवसारांतलें खंयचें कांयच न्ही. हांवें सांगलां तुमकां वडोल फादर तुमकां कितें जाय काय हें नाका. कितें हाडीचे कांय हाडचें नाका. तुमकां कितें पसंद कांय न्ही. जाणात गे तुमी देवाची महिमा तो उजवाड आपणायल्या उपरांत आमी पळयता महिमा देवाची हर एका रितीन हर एक काम करूंक करपा हर एका रितीन ताजो आदार आशिर्वाद हर एका रितीन ताजी गिन्यान जाणवाय ताजो उजवाड हर एका रितीन हांव पळयता हांवें पळयल्यान पळोवनूच आसा.
देवाची महिमा परजळतली आनी पळय पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्राचेर काळोख. पृथ्वेर अंधकार ताका वळखानातल्यांक वडोवला हांवें सांगलां. दैवीक उजवाड कोणे आपणायला ताका केदाळे उजवाडूच उजवाड. कोणाक थंय दैवीक उजवाड ना तांचे थंय काळोख उत्तो काळोख. देखून हांगा देवाचे उतार दिता न्ही काळोख उत्तो काळोख उत्तो म्हूण देखून भितर काळोख देखून दोळे दमतात आनी भायल्यांनी काळोख उत्तो. गुड नायट. हा हे सत हे सत भितर काळोख देखून दिसा उजवाडा की देवाचे उतार आयकताना आमी न्हिदता. गुड नायट. भितर उजवाड असल्यार आमी न्हिदना. देखून आमच्या घरांत हे ट्विटी म्हणल्यार सुकणें आसा बरो सोबीत कीर. लायट काडिना जाल्यार बोमानंत रावता. देखून त्या भुरग्यांनी येवचे लायट ऑफ करची आनी ताका एका काळें उस्तूर घालचें. गुड नायट म्हणटा. उजवाड असल्यार ताका न्हिदो जायना. त्याच प्रमाणे हांगा आसले आमकां आमचे ते उजवाड आसा जाल्यार आमी न्हिदना. खंडीत न्हिदना. भितर काळोख आसतना आपशेंत सगळो काळोख दोळ्यांक मागीर तोंडार येतो काळोख. देखून राष्ट्रांचेर काळोख विस्तारला आनी तरी तुजेर सर्वेस्पर वयर सरता. पूण तुजेर सरस्पर वयर सरता. सगळो संवसार काळोखान बुडल्यार हांवें सांगलां तुमकां. आमच्या भोंवतणी काळोख काळोख आमी पळयता जाल्यार आमी भियेना. थोडे फुडें म्हणयत न्ही गे 99% संवसार काळोखांत आसा. आमी एकाली 1% उजवाड उजवाड म्हणचे जाल्यार भियेना आमी. आमी धैर्यादीक आमी भियेना. ताजी महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. ताची महिमा तुजे दिश्टी पडटात. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात. राष्ट्रां येतात. पळया न्ही गे आयच्या वांजेलांत तेग राय 3 राष्ट्रांचे राय ताज्या सरशी आयले सोदून आयले. तुजे सरशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुज्या उजवाडाच्या परजळ सरशी राय तुका सोदून येतात. संवसारांतले राय तुका सोदून येतात. आनी तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. देखून देवाचे उतर सांगता पळय पळय दिल्या तुका देवान दोळे. तुझे दोळे उक्ते कर भोंवतोनी पळय दिश्ट लाय आनी देवाची महिमा पळय. आनी सगळी एकठांय जावन तुजेशी येतात. आनी पळय आनी सगळी येतली. आयच्या दुसऱ्या वचपाक तुमकां आयको मेळटलें. जेजू क्रिस्तांवांची कांय प्रायव्हेट प्रॉपर्टी न्ही. भियेनाकात. सगळ्या मनशाकुळाची प्रॉपर्टी ती. जेजू क्रिस्त जावन आसा मोलादीक दिरवें मोती आनी वर्तें दिरवें सगळ्या मनशाकुळाक देवान दिल्लें. खाली क्रिस्तांवांक न्ही. भियेनाकात. सगळे मनशाकुळ तुजे सरशी येतले. पयस पयस तावन येतात. पयस पयस तावन येतली. पयस पयस तावन येतली. तुजे पूत तुजे पूत तुका सोदून येतली. आनी तुज्या दुवांक हांडीर बसोवन हाडटा. थोड्यांक हांडीर बसून हाडटली. हांडीर. आनी हें पळोवन तूं परजळीत जातली. तुजें काळीज उडतलें. तुजें काळीज उरतलें आनी रून जातलें. पळय आनी भाव भयणीनो संतोष उल्हास केदाय देखून क्रिस्मसाचो उल्हास खंय गेलो तुमचो. देखून हांवें सांगलां तुमकां तुमच्या काळजांनी देवाचें हें आयलां जाल्यार केदाळे उल्हास. तुमचे क्रिस्मस गेले तुमची पुराय नेकेत्रां पालवाली. ती पुराय पाल्याच्या दिसा पुराय गुटली कान भितर दवरतात. ते बल्बी काडटात वायरांय काडटात मागीर स्विच ऑन करतले येवच्या वर्सां जातात निंगी. तर जर तुमची नेकेत्रांय पालवाली तुमी पालवाल्यात. तुमी पुक्का. कित्याक तो उजवाड आनीक येवंक ना. तो उजवाड आपणावंक ना. देखून 18 वर्सां न्हू तुमी येवन पळया. हांव घरांत ते आर्टिफिशियल नेकेत्रां हांव दवरिना. आर्टिफिशियल गर्दनाचे गोटे हांव करिना. आयल्यात जाल्यार पळया ना. काळजांनी येवन बिडार करूंक तेदा परजळीत जाता आमी. तेदा ताकाच उंच उबारता आमी. ताचे विशयांत तूं उलयता आमी आनी कोण्या विशयांत उलयना. दीस आनी रात हर एक रितीन तुमकां पळोवंक मेळटा आयकोवंक मेळटा. त्या कांतारांनी आयकोवंक मेळटा. म्हज्या 100 DVD VCDनी तेंच आयकोवंक मेळटा.
महिमा देवाक अति उन्नती. देव संसारच्या कोणाय किंवा वयर दवरिना. देखून थोड्यांक राग म्हजेर. तुम्ही कोणी वयर दवरचो नाका, म्हाका तुमचेर राग ना. देखून साहित्याच्या दुसऱ्या वचपान सांग पावल आमकां सांगता एफेसकारां बरोवन अवस्व 3:5 आणि 6 ऐका. जेजू क्रिस्त सोमी सोडवंदार संसारचो उजवाड आयला तुझ्या खातीर म्हज्या खातीर मात्र न्ही सगळ्या मनशा कुळा खातीर. ऐका एफेसकारां म्हटल्या पत्रांत अवस्वर 3:5 आणि 6. आदल्या काळार खंयचेय संततीक कळीत करूंक नातलो हो गोड. ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात भगवंत धर्मदूतांक देवान पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल भगवंत धर्मदूतांक आणि प्रवाद्यांक वो गुट वो मिस्तेर उगडला उडाप केला. कितें तो गुट ऐका. होस्त तो गुट सुवार्ते मारिपात देवाचे उतार दिवन देवाचे उतार ऐकून देवाचे उतार वाचून देवाचे उतार समजून सुवार्ते मारिपात जु देवा सोवे देवान विसलेल्या परजे सोवे हेर जातीच्यांनी देवाच्या दायजाची 6 वारेसदारां ती तेंस आणि एकच कुडीचे सांदे बळ्यानिंगी देखून जात कात कोणी ना. देखून कोणाय की हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव परकी फिरकी म्हणचे नाका. सुवार्ते वरवीं देवाच्या उतरावरी कोणे जेजूक स्वीकार केला या तेग राय आणि कशें आज जेजूस अशी येवन ताका मोलादीक दिरवी समर्पण केली आणि ताका नमस्कार केलो. ते क्रिस्तांवंगी सांगा. हांवें हाज्या पयलीं तुमकां सवाल विचारल्यात. अब्राम क्रिस्तांवंगी सांगा. जाकोब क्रिस्तांवंगी, इसाक क्रिस्तांवंगी, दावीद राय क्रिस्तांवंगी, इसाया प्रवादी क्रिस्तांवंगी, दानियल प्रवादी क्रिस्तांवंगी सोडिया ताजे उपरांत आयिल्ले पेद्रू क्रिस्तांवंगी. सारकें समजून घेया. केवळ क्रिस्तांव म्हणल्या तक्षण आमी क्रिस्तांव जायना. क्रिस्ताचो कोण ताच्या त्या राजाचे वारेसदार. क्रिस्ताचो कोण ताच्या महिमेंत भागीदार. क्रिस्ताचो कोण सुटका सोडवण्याच्या साल्वासावाच्या त्या चरित्रांत क्रिस्ताचे पाटलावदार जाल्यार ते जावन आसात क्रिस्तांव. देखून हे भाग सगळ्यांक दिला म्हणटा सांपावल. परतन वास 5 आणि 6 वळ ऐका सांपावल कितें म्हणटा. आदल्या काळार खंयच्याय संततीक कळीत करूंक नातलो हो गुट या काळार देवान आपल्या प्रेरक आत्म्या मारिफात भगवंत धर्मदूतांक आणि प्रवाद्यांक उगडला. कितें तो गुट. होस्त तो गुट सुवार्ते मारिफात खाली माथ्यार वतल्या उदका वरवीं न्ही. सबाजान चिंता ताका वरया हांगा आनी ताच्या माथ्यार इल्लें घालया आनी ताका नांव दिया, ताचें नांव दाखल करया. तूं क्रिस्तांव जायना भिये नाका. देवाचे उतार सांगता सुवार्ते वरवीं. देवाचे उतार आयकून स्वीकार केल्ल्या वरवीं. आमच्या मध्ये आसा भाऊ प्रशांत. तो म्हाका केदां फोन कर म्हणटा खंय आयताराच्या मात ताका रजा आसता. फादर आयतारा तुमी ती काली आसल्यार तुमच्या सांगात येवन बसोवंक जाय. म्हाका तुमच्या तावन इल्ले आनी इल्ले उतार म्हाका शिकोवंक जाय आयकोवंक जाय म्हणटा तो भाऊ. तितली खुशी व्हरता तो. आमची क्रिस्तांवांची सण पळय फादर म्हाका आमकां आनी इल्लें देवाचे उतार दिया म्हण. हे धडकोणी क्रिस्तांव जाल्यार एकल्यानी सांगूंक ना. सुवार्ते वरवीं सुवार्ते मारिफात जु देवा सोवे हेर जातीची देवाच्या दायजाची आमी वारेसदारां. देखून आमकां सगळ्यांकी व्हरूंक आसा. ये म्हज्या सांगाता बापाच्या घरा
त्या बाईलेक मात घेऊन वताय की पुताक मात आपयताय की या दुवेक मा सांगताय की कोणाक आपोवन व्हरूंक आसा आ देवाच्या उतराप्रमाणे सुवार्ते मारिपात सगळ्या जाती कातीच्या सगळ्यांकी ह्या दिसांनी कितें हांव नेना म्हाका येतापत्यान जबार जाणांनी हांव संतोष पावता कोण पळय जल्मातून क्रिस्तांव न्हय आसले तांणी म्हाका फोन करून सांगला काल एक दामोदर म्हणल्या त्या भावान वरकाडी जावन आनीकलो त्या सतीश म्हणल्या भावान बॉम्बे जावन प्रशांत म्हणलो भाऊ ताणें आतां संपूर्ण तरेन क्रिस्तांव स्विकार करून तो भावार्थांत गट सातीर आसा आनी तो निजायकी आनी की चड आनी चड देवाचें उतर वाचूंक खुशी व्हरता देखून भाव भयणीनो हे सत फाल्यांच्या दिसा म्हणजे रायाचे फेस्त ताजो प्रत्येक अर्थ जावन आसा सगळ्या मनशा कुळाक सत उगडापेन जालें आनी कितें तें सत जेजू जावन आसा रायांचो राय म्हणून धन्याचो धनी म्हणून खरो नीज एकच देव म्हणून आनी बरो गवळी म्हणून आयच्या वांजलांत आमी आयकलें माथेवाचो वांजल अवस्वर 2 आणि वोळ 6 मॅथ्यू चॅप्टर 2 वर्स 6 आणि तू जुदा प्रांताच्या बेतलेहमा आणि तू बेतलेहमा जुदा प्रांताच्या बेतलेहमा जुदाच्या मुख्यालयामध्ये तू बिलकुल अति लहान नाही देखून तू लहान नाही पळ्या निंगी जेजू जल्मलो बेतलेहमांत आमच्या गावांत ते सांगा मुलकी ते लहानच्या बेतलेहमांत जुदा प्रांताच्या बेतलेहमांत जुदाच्या मुख्यालयामध्ये तू बिलकुल अति लहान देखून जुदेव व्हडले व्हडले मुखेले आसले तांचे मध्ये तू काय लहान नाही म्हणटा देवाचे उतार कित्याक कारण तुझे तान उपजतलो एक फुडारी एक फुडारी म्हळ्यार कितें फुडारी म्हळ्यार पुढे वेसो पुढे म्हळ्यार मुखल्यान वेसो पुढारी आणि पाडारी म्हळ्यार सांगा तुका पाडाक वर्सो पाडारी तुका फुडें वर्सो फुडारी कित्याक आसतात पाडारी म्हणटाना बरें अर्थ जाता तुमकां वायटाक व्हरता तुमकां कुशीक व्हरता तुमकां देगेक व्हरता तुमकां लोवण व्हरता कळ्ळें तुमकां पाडारी म्हणून पूण तुका आनी म्हाका आमकां एकलो फुडारी आसा म्हणल्यार आमी नेना हांव फुडें वर्सो कोण तो तुजे तान उपजातो एकलो फुडारी कोण मुखार आयक इस्रायेलाक मुजे परजेक चलयतलो गवळी म्हज्या परजेक चलयतलो गवळी एकलोच कोण तो आनी केवळ कोंगना देखून बियान गवळी नाही जाल्ल्यांक फुडें तुमकां वरिनातल्यांक बियान जी येतात आनी पाडाऱ्या फाटल्यान वेतात फुडाऱ्या फाटल्यान वचूं नाका तुमकां बेन दिसाना म्हाका सांगू कित्याक नाजाल्यार आमी सोमा जायना कोण तुजो मुजो आमचो फुडारी तुजो मुजो आमचो फुडारी कोण तुजो आनी मुजो आमचो गवळी कोण त्या उदेन तिच्या तेगा रायांनी कोणाक सोदून ते गेले सांगा आमी कोणाक सोदून वता जेजू निमाणे घडये संकटा बांधा वेंकटरामाना डॉक्टरान सांगला आनी जायना म्हणून देखून जेजू खंय आसाई काम गेले त्या जेजू खंय आसाई पुताक या तुवेक आनी की सैरीक जावना खंय आसाई 7,000 वर्सां जाली आनी की बाळान जावना खंय आसाई आतांच्या काळाच्या इंत देवाक सतमानचे मनीस देखून सांगू ना वडोलू बाबा जिनो न्हू तो भाऊ देवाचे उतार दिसतो भाऊ ताचे कडेन आसा तर लिस्ट खंय 100 हांगाले 300 वयर म्हणालो आनी मागून उपकार मेळिल्ले कितले आसात पूण खंय नात माया थोड्यांक हांवें आतां सीधा सांगूंक सांगलां
आनी एपटी काम गेल्यार म्हजे अशें नाका तुका काम खंडीत मेळना म्हणचें धाकटरांनी सांगून ताच्या पयल्यान ती ये म्हळ्यार तुका येवंक वेळ नासलो धाकटरान सांगलां जालें म्हणून तो जालें वच आनी पेट तयार कर म्हणचें भे ना म्हाका कित्याक सदां काळ ताच्या गोपांत सदां काळ ताच्या मोगांत सदां काळ ताच्या उजवाडांत सदां काळ ताच्या कुरपेंत सदां काळ ताचे सवय ताचे सांगत आसूंक आमकां नाका हांव खंडी सांगतलो थोड्यांक तुजो काळ आयला आतां येदोळ ताचे तान पयस वचून बरें माजा मारली आतां कश्ट भोग हांव भियेना पूण कोण पळय ताच्या सवळ्यांत आसा कोण ताच्या फाटल्यान ताचो फाटलाव करून येता ताका फुडारी म्हूण स्विकार केला खंडी जावन तुमच्या खातीर दीस रात आनी दिसांनी रात हांव मागता भियेनाका सांगकाटा बांदा वेंकटरामण म्हळ्यार पँक काटी ताचे मोर म्हणचे ताचे पँक काटी हय म्हण घाल तितून पर्यंत धैर्यादीक जाला कांय दाक्षण ना म्हाका सांगू देखून भावा भयणीनो आज आमी समजून घेवया कित्याक हांव सांगता गे म्हळ्यार ह्या तेगा राया मुखांत समजून घेवया सोदून ते आयले तांचो कुरो तांचो मुकुट तांची महिमा तांणी जेच्या पांया तळ्या दवरली पूण आनी एकलो ताची पदवी ताचो अहंकार ताचो गर्व काडून पळया आनी गी ताचो उद्देश जेजू बाळकाक पळोवंक न्ही मेळोवंक न्ही नमस्कार करूंक न्ही ताका लागाड काडूंक तो पळयता कोण तो हेरोद कित्याक आपणाची पदवी आनी कोणाक येता आपणाचो मान आनी कोणाक येता आपणाचें स्थान आनी कोणाक येता म्हणून जेजूक पळोवंक ताका मन नासलें जेजूक जशें वचोंक ताका नाका आसलें पण हे गेले तांकां फावो जालें नमस्कार केलो दिरवी ताच्या पांया तळ्या दवरले आनी देवाचो आशिर्वाद घेवन शांती घेवन समाधान घेवन संतोष घेवन आनी 7 जाणां जावन देवाक पळोवन ते गेले महिमा दिवनूच गेले देखून भावा भयणीनो आयच्या दिसा हे रायाचे फेस्त आनी रायाच्या रायाक जेजू रायाक त्या तेगा रायांनी येवन कशें स्विकार केलें सगळ्या संवसाराक हे सत उगडापें केलें वय आसा तुका आनी म्हाका आमकां हर एकल्याक एक राय कोरो राय नीज राय एकच राय जेजू राय तुका म्हाका आमकां आसा एकलोच धनी कोरो धनी नीज धनी तो जावन आसा जेजू तुका आसा म्हाका आसा आमकां आसा एकलोच रचणार पोसणार जीवदातार सांबाळणार सोडवणदार बुजोवणदार काकुलदार नितीदार सरपदवेदार तोचो आदार तुजो आनी म्हजो आनी तोचो उद्दार हर एका आमच्या गरजांत आनी तसो आमकां आसा भावा भयणीनो तुज्या आनी म्हज्या आमच्या सवें सदां काल एक फुडारी जावन एक गवळी जावन तुजो आनी म्हजो आमचो पोस करूंक देखून आनी दुबाव नाकात देखून ताका घट्ट धरा ताच्या सावळ्यांत घट्ट रावा आनी ताच्या नांवान तुमी जिवीत जोडटल्यात तुका आनी म्हाका आमकां कितेंच उणें आसचें ना देखून जेजू थंय आमचें जिवीत आनीक आमी सुफळ करूंक खुशी व्हरया आनी कितलें चड आनी चड तुका आनी म्हाका आमकां मोल अदीक तें जेजू खातीर ताच्या महिमे खातीर माना खातीर गळसूंक आनी त्याग करूंक सॅक्रिफायस करूंक ताका समर्पीत करूंक आमी खुशी व्हरया आमेन. तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगांते करते हैं अर्पण मुझे अर्पिता तुका सर्गींच्या बापा सर्वस्व जीवन मुझे स्वीकार तू कर मोगांते करते हैं अर्पण मुझे. म्हज्या भावा भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सरपदवेदार देवबापाक मानतात असलें जामून तुमी मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी महिमेक आमच्या नेकेतोय शबाच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेऊ. भो मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजूक समर्पण दिवंक आमचे कडेन ना भांगार दुंप आनी रक्तांबळ पूण तुवें दिल्लीं ती धेणी आसा तुज्या माना खातीर महिमे खातीर ती आमी गळसूंक
आनी तुज्या सेवेंत आमकां समी समर्पणूक आमी कुशी व्हरता तर हांगा आसल्या आम्हा सर्वांचेर आनी तुवें आमकां दिल्या त्या ध्येण्याचेर आनी त्या ध्येण्या मुखांतर तुज्या राजा खातीर वावरूंक जायची कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्पराक थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व तई जेजू क्रिस्ता तुझ्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका देन वासूंक फावो वो काही दोन्ही तेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदाहरण तांणी कूट घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुर्सार आपले हात विस्तरून कस्मरान सोंसलें मरणाचे जत व्हरून पुन्हा जिवंत उगडापें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पाडली आनी एक पवित्र परजा तुका जोडून घेतली देखून देवदूतांनी समेत भक्तां सांगाती तुजे मायमेचें कीर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता पवे दरबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवा पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय बापा कोरस तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी आमकां आमच्या समेत जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस्टमरान सोसूंकच्या आदीन ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत ती समर्पणची तेचपरी जवान जाता आसतना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिले आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी यांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान ससणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षाने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वारवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात बावाट तसो गोट परगटुया जेजू जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेच्या मरणासन पुन्हा जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता उजवीत सोंडे सर्वांची कास तुका आमी समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून तुवें आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुडान रगत सवतेला आमी समेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता सरस्पराके प्रितमेचे विस्तारलेले तुजे पयस पयस उगडास कर बेनेडिक्ट सोळ आमच्या भगिनी बापाक सर गवळी बापा ह्या जका मण्यारा सेवकांक तुज्या भुरग्यांक तुजे उतार स्विकार केल्ल्या सर्वांक तुज्या प्रिती मोगान तूं वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या सर आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता हांव कुवार मरे देवाची म्हाज्या संगती भगेन दंदुतांनी सर खाळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान तूं आमकां वांटो दे तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपद वेदाळ बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थनात आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतलें तूं आमकां निवार सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले तूं आमकां निवार
दयकून जिवितान सवस काय दादोस काय संपून काय तू आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज सजेने बरोवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकूल देन सर पातकांतले तूं सुटय आनी सर आकांतांतले तूं आमकां वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हळें तुमकां शांती दवरता आमची शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पयसपाच्या बावर्ताचेर तुजे देश घाल तुजे खुशे परमान तिका शांती दी आनी एक वटान सांबाळ तुजे थंय रस चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. जिवंत जेजूची रायाच्या दन्याची ती शांती समाधान सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सुवे एकामेकामी शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कट्टले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप कट्टले आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुझी कूड आणि रगत आम्ही सेवंक वेता ती आमचेर जट्टी आनी केस तडीन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीन बोलाकेन वखद तें जावं पळया जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे तशेंच आम्हा सर्वांचे ताका सत म्हणटल्या सर्वांचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी ससुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर आमचे म्हाका पावना पूण तुज्या का सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्तची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनुच्या जिविताक सांबाळू. आमेन. जेसु मुझते राम जेसु मुझते तू संगिया सना नकामा काका ये जेसु मुझते राम जेसु मुझते तू संगिया सना नकामा काका काळजांतले जेजू कमी अर्गान दिव्यान मनी अर्गान तुका सुमिया जेजू अर्गान तुका सुमिया ओगलाम तुका सुमिया जेजू ओगलाम तुका सुमिया स्तुती तुका सुमिया जेजू स्तुती तुका सुमिया जय जय तुका सुमिया जेजू जय जय तुका सुमिया होसाना तुका सुमिया जेजू होसाना तुका सुमिया वाखणी तुका सुमिया जेजू वाखणी तुका सुमिया हालेलुया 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 प्रार्थुया. मोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू मुखांतर तुवें आमकां उगडापो केल्लो तो घुट सदांच आमी स्विकार करून सदांच तुज्या उजवाडाक आमी साक्ष दिवंक आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो पाटलाव करन ताचे करे शिस्त जावन हेरांकी ताच्या सांगाता ताच्या एका हिंडांत गवळी जावन एक करो गवळी जावन आमी ताच्यो शेळयो जावन जिवनचे तें भाग आमा सर्वांक तूं ह्या पवित्र बलिदाना मुखांतर फावो कर. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर्वोद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर तुमच्या कुटुंबात असल्या सर्वांचेर आपला आशीर्वाद घालो. आमेन. वसोन यात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वड